आमच्या हॉटेल होत्या पळय म्हजें नांव सिंथिया फेर्नांदीस आनी हांव शापोरची क्लोज टू होली क्रॉस चॅपल. ते झाड पावसाक आनी वारें आसलेले सो ते अकस्मात सकयल येयले. सो सकयल येयना फुडें आमी आमच्या पंच मेंबराक सुरेनाक फोन केलो आनी तेणेन आमकां रोखडीच म्हापसाची फायर ब्रिगेड अरेंज केली आनी तहेंच अंजुना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायनमॅनाक धाडून आमकां ते सगळे क्लियर करपाक आमकां तो हेल्प करता आनी स्टार्टींग टू एंड पासून तो आमच्या बरोबर आहा. हांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आज दोनांक सुमार वारो आनी जितलो पावस येयलो नेटान की एकलो येयलो तितून कितें जालें ही भेंडी जी आसली ती भेंडी मुळांसून पडली आनी पडटा आसतना तेंच्यांनी सगळे 4 घरां आहा 4-5 घरां आहा तेंच्यो वायरी तुटल्यो ती 26 वायरी आहा पळय त्यो सगळ्यो तुटून भितर गेल्यो आनी तोच खुर्साची हे डॅमेज जाली आनी तितूनच ताजो माडूय हो बँड जालो. हो आतां फाल्यां हें करूंक सोदता आमी तो बँड जालो आनी तशेंच मागीर फायर ब्रिगेड येयली तेंच्यांनी खूब हेल्प केलें. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे मनीस येयले सोमते तेंच्यांनी लायट बंद केली तेंच्यांनी हेल्प केलो आनी परत लायट रिस्टोर केली. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी खंय भाई आतां सारको एड्रेस आमी दाबोलवाड्यार आहा शापोरा दाबोलवाडी. दाबोलवाडी. आनी डॅमेज कितें चड आसा? डॅमेज ते आमकां फायर ब्रिगेडीचे दितले कितली डॅमेज आहा तें तुमकां सांगतले. तेंचे नळे गेले थोडे. म्हापसा फायर स्टेशन आमी ड्युटी क्लोज सगळे जाण आहात. आमकां कॉल येयल्ले सारके 11:59 सकाळीं येयल्ले कॉल पूण आमकां सकाळीं भरपूर कॉल आसलेली पेंडींग सो आमकां येवपाक मेळोंक ना. सो आमी कॉलराक सांगलें कॉलर सुरेंद्र गांवकर ताका सांगलें आमी येतले मागीर म्हणून गोवेकर सो आमी येतले म्हणून सांगलें कॉलाक आमी 4:30 सो आमी हांगा पावले वर आमी इन्सिडंट पळयत जाल्यार हांगा शॉपार पडला म्हणून सांगलें पूण शॉपा वयले थोडे क्लियर करताले तेंचे मनाय घेवन ते मागीर खुर्साचेरूय पडलेले तेंचे मागीर सगळे ते क्लियर बीन केले आमी कितें आसलेलें ते. म्हाज्या वांगडा फायर फायटर चारी आसलेलो दत्तराज तेणेंय बरें काम केलें. तशेंच दिप्तेश गावडे तेणेंय बरें काम केलें. तसोच स्वप्नेश कलंगूटकर आसलो ड्रायव्हर ऑपरेटर तेणी हातभार लायलो. डॅमेज कितें जालें? डॅमेज म्हणल्यार तेच्या खुर्साक आमी खुरीस आसलेलो तो सारको सेफ करून काडलो आमी आनी डॅमेज म्हटल्यार एट अरावंड 50,000 तरी आहा कित्याक तेंचे ते कंपाउंड बीन सायडीचे मागीर कितें पत्रे बीन आसलेले ते सगळे डॅमेज जाले. हांव सगळ्यांक फर्स्ट ऑफ ऑल जे आमचे फायर ब्रिगेडचे हे आहात तांकां स्टाफ आहा तांकां थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी बरें काम केलें. सामकें पावसान म्हणटा तशें तेंच्यांनी काम केलें. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान ज्यो वायरी 4 घराच्यो वायरी तुटलेल्यो त्यो तेंच्यांनी येवन पावसान भिजोवन तेंच्यांनी त्यो तेंचो इलेक्ट्रिसिटी तेंची रिस्टोर केली तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. आनी सगळ्या आमच्या शेजाऱ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी सगळ्यांनी हेचे धांवून येवन तेंच्यांनी सगळ्यांक हेल्प केलें आनी ह्या मिडियाकूय थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी येवन हें कवर केलें. देव बरें. थँक्यू.